तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीव सांडे नाका सोडे नाका तो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीव सांडे नाका सोडे नाका तो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता मोजा जोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावो नाका मोजा जोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावो नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या कळसात सौंदर्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा क्रेता तुझ्या वेगी रावण आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा दया समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो तुमकांच तुम्ही वळखतात गी तुमकांच तुम्ही वळखतात ते तुमच्या आवयक बापायक तुम्ही वळखतात ते भावांक भयणीक घोवाक बायलेक तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या सैऱ्यांक तुमच्या इश्टांक शेजारच्यांक जायत्यांक तुम्ही वळखतात वैमू पण जेजूक तुम्ही कितले वळखतात तुका वळखल्या प्रास चड ताका वळखताय गी तुझ्या आवय बापायक वळखल्या प्रास जेजूक तूं वळखताय गी तुझ्या इश्टाक वळखल्या प्रास चड तूं जेजूक वळखताय गी म्हणल्यार सवाल आज आमकां विचारया संवसारांत जायत्यांची बरी वळख आमकां आसा आनी तांचे संबंद आमचो बरो आसा कित्याक चड वळख चड बरो संबंद ते जेजू तुजो म्हजो आमचो संबंद कसो आसा म्हणल्यार आज गुंडायेन नियाळ करूंक देवाचे उतार आमच्या मुखार आसा देखून आमचे वनिसड हेरां वनिसड बापाय वनिसड आवय वनिसड जेसो मोग करूंक आमी सुकल्या ताका वळखोंक आमी सुकल्या ताजे लागचें भोगसाने मागया ताका वळखोंक ना देखून ताजी वळख हेरांक दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना करता सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो
सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुका खरें कनीस जा देवाक तशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आनी तुवें मजतदार जावन धाडलेल्या त्या पवित्र आत्म्याक संपूर्ण तरान वळखून सगळ्या काळ जामण सक्तीन आत्म्यान तुमचो मोग करूंक आनी तुमची खरी वळख आमी जडून ती हेरांक दिवंक तूं आमकां करपा दी हें मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. हग्गाई प्रवाद्याचे पुस्तक अवस्वर 1:15 अवस्वर 2:9 म्हणसर. हग्गाई प्रवाद्याचे पुस्तक अवस्वर 1:15 अवस्वर 2:9 म्हणसर. 6व्या म्हयन्याच्या 26व्या दिसा तांणी हें काम हातीन घेतलें. नव्या मंदिराचे वैभव. दारियुस रायाच्या 2ऱ्या वर्सा 7व्या म्हयन्याच्या 21व्या दिसा हग्गाई प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्पराचे उतर पावलें. शेआलतियेलाच्या पुता जुदाच्या राजपाल जेरुबाबेलाक आनी जेहोजादाकाच्या पुता प्रधान याजक जोशवाक आनी लोकां मदें उरलेल्यांक अशें सांग, हें मंदिर ताच्या आदल्या वैभवान पळयल्लो कोण तरी तुमचे मदें उरला आनी आतां तुमी कितें पळयतात? तुमच्या दोळ्या मुखार तें कांयच न्हय तशें दिसना. पूण जेरुबाबेला आतां धैर्य घे उलयता तो सर्वेस्पर. जेहोजादाकाच्या पुता प्रधान याजक जोशवा धैर्य घे. देशांतल्या सगळ्या लोकांनो धैर्य घेया उलयता तो सर्वेस्पर. वावराक लागा, हांव तुमच्या सवय आसा उलयता तो दाळबारांचो सर्वेस्पर. तुमी इजिप्तांतली भायर सरल्यात तेन्ना हांवें तुमचे कडेन केल्लो करार थीर आसा आनी म्हजो आत्मो तुमचे मदें आसा. भियेनाकात, कित्याक दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. आनीक थोड्या वेळान हांव अंतराळ, पृथ्वी, दर्यो आनी सुकी भूंय आलयतलो.
सगळ्या राष्ट्रांक हांव आलयतलो. तेन्ना सगळ्या राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय येतली आनी हांव हें मंदीर वैभवान भरतलो. उलयता तो दाळबारांचो सर्वेस्पर. रुपे मुजे बंगार मुजे, उलयता तो दाळबारांचो सर्वेस्पर. ह्या मंदिराचे नवे वैभव आदल्या प्रास अदीक वर्स जातले, उलयता तो दाळबारांचो सर्वेस्पर. आनी ह्या जाग्यार शांती दितलो, उलयता तो दाळबारांचो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान आवस्वर 9 आणि वळ 18 ते 22 पर्यंत. जेजू विशांत पिद्रूची साक्ष. एक फावटी जेजू वरे विंगड मागणे नासतना शिष्य ताच्या सांगात आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? शिष्यांनी जाप दिली, थोडे तूं स्नानदाता जुआ म्हणटात, आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवन जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. हे संगती विशांत तांणी कोणाकच सांगिना हें म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतां जायतें सोसूंक जाय. मतबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तूं देवाचो क्रिस्त म्हणालो पेद्रू. कालच मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, आमच्या वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत बावाल्यांचें खावन तुमी वाचलां जावंक पुरो. म्हज्या जेजूक हांव अशें म्हणटा, तुमी कितें म्हणटात? आयकलां गे, वाचलां गे, कितें बरयलां उडास आसा गे. म्हज्या जेजूक हांव अशें म्हणटा, तुमी कितें म्हणटात? आनी ताच्या जेजू तो कितें म्हणटा? एक घडी उडासा काडया. म्हज्या जेजूक गोवळ्या, राखण्या, आसऱ्या, कोठ्या, उंड्या, गोंड्या, मोगा, सुखा, तारा, वज्रा, राया, धनिया, वैजा, दायजा, प्रिस्ता, इष्टा, सता, जैता, जिवा, आत्म्या, किरणा, सूर्या, सोम्या, देवा, दारा, सर्गा, दिर्व्या, सर्वा. ह्या कामानांत ताणें असले शब्द वापरल्यात. आनी हाज्या की चड म्हज्या कंतरांनी तुमी आयकतात पळय मू.
तर जेजू तुका म्हाका आमकां कोण हें सवाल आस न्ही भायल्यांक हांगा बसून आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां देखून तुमी साच्या सुरवेर हांवें तुमकां विचारलेलें सवाल तूं ताका कितलो वळखताय गी म्हणून तूं वळखल्यार मात्र तुका ससान जिवीत आसा जो संवंजेला वचवा 17 वळखीन कितें म्हणटाय का जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 तूं खरेंच ताका वळखलाय वयतर तुका ससान जिवीत आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका ते सासनीक जिवीत हे तें सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक कर्या देवाक कर्या आनी जा देवाक आनी तुवें पाटयले आनी तुवें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें देखून सामे बरयलां ताका वळखोवया ताका जाना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताकाय दुसऱ्या कोणाकच वळखनातल्यार कांय फरक पडना सेवाकाक तुमी वळखल्यार वळखनातल्यार फरक पडना आवय बापायक वळखल्यार वळखनातले फरक पूण कोणाक आमी पयलें वळखा जाय सासान सुख सासान जिवीत ससनाचें राज तुका जाय तर जेजूक वळखा जाय तर ताका आमी कितले वळखात हांव म्हळ्यार सवाल आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 आनी 18 ऐका जेजू विशान पेद्रूची साक्ष आतां जेजू विशान पेद्रूची साक्ष सोडा तुजी साक्ष कितें कित्याक जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतालो तुमी पेद्रूक साक्ष दितेल्यात वय मू मदीं एक साक्ष दितेल्यात वय मू जेरीक साक्ष दितेल्यात वय मू नांगी कोणाक साक्ष दितेल्या हांगा कितें बरयलां वयर जेजू विशान पेद्रूची साक्ष पेद्रूची साक्ष ते जेजू विशान तुजी कितें साक्ष पेद्रून दिल्ली साक्ष आयकुया ताजे उपरांत आमकां समी देवाच्या उतर गुंडायन आयकता आसतना तुजी म्हजी आमची साक्ष कितें जेजू विशांत एक पोटी जे जोरे विंगड मागणे करून आसतना शिस्ताचे सांगाता आसले आनी ताणें तांकां सवाल केले लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा सभार पोटी म्हाका आयकत तुमकां आयकत विनवणेच्या मागण्यार आमी म्हणटा लोकांक जेजूची वळख ना याजाकांक जेजूची वळख ना सेवाकांक जेजूची वळख ना विसरून काडलेल्यांक जेजूची वळख ना तांकां जेजूची वळख ना देखून ते संवसाराचें काम करतात वय मू आज तांकां सोडी आमकां धरी आमकां जेजूची वळख कितली आसा हेरां खातीर मागतल्या पासत मागतल्यांक तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख कितली आसा म्हज्या जेजू म्हज्या घोवाक जेजूची वळख ना म्हणून तूं मागताय तुका जेजूची वळख कितली आसा तुज्या भुरग्यांक जेजूची वळख ना म्हणटाय तुका कितली वळख आसा जेजूची संवसारी मनशांक जेजूची वळख ना म्हणून आमी मागता आमकां जेजूची वळख कितली आसा आज आमकां सम विचारूंक जाय त्या दाळ आमी कितें करता आनी की चड आनी चड उडोवल भावान सांगलें न्ही गी आनी की प्रायमरी क्लासींत आसात गी प्रायमरी स्कुलांतच आसात गी आनी की किंडर गार्डनांत आसात गी या प्ले स्कुलांतच आसात गी देखून हांगा जेजून विचारलां ते सवाल शिसा लागीं लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात कितें म्हणून दिते कित्याक तांच्या ससनाचें जिवीत तांच्या हातांत आसा तुज्या ससनाचें जिवीत तुज्या हातांत आसा पयर एक व्हिडिओ हांवें पळयलो तर्क जाता एका मुस्लीम भावा मदें आनी एका खट्टर क्रिस्तांव भावा मदें आनी तो भाव सांगता मामादा तितलो ग्रेट कोणी ना म्हणून आनी वो भाव म्हणटा जेजू तितलो ग्रेट कोणी ना म्हणून आनी वो जेजू विशयान इतलो गुणान जाना देखून ताणें ताका मौन दवरलो ताका सायलेंट केलो जेजू विशयान वयर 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 अशें जेजून केल्लें पाताक म्हणे आसा गी जेजून कोणाकी मारलां गी जेजू कोणाकी हें केलां गी कोणाक लुटलां गी जेजू कोणाकी जेजू वरी कोणाकी
क्रांती करूंक कितें म्हणटात प्रेरण मेळ्ळां गी बदलाक जेजू वरी महात्मा गांधी कितें मेळ्ळें कसलें प्रेरण मेळ्ळें अहिंसाचें प्रेरण मेळ्ळें शांतीचें प्रेरण मेळ्ळें मोगाचें प्रेरण मेळ्ळें त्यागाचें प्रेरण मेळ्ळें वय मू कितल्या लक्षांनी वळखल्या पळयात आज ह्या प्रमाणे तूं वळखल्यार मात जेजू विशयान तूं उलोवंक शकता देखून हांवें सांगलां तूं एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय आज आमी जेजूक वळखनातल्यार आमी हेरां विशयांत उलयता आज आमी खरेंच जेजूक वळखले आमी जेजू विशयांत उलयता लोक कितें म्हणून दी आनी लोक कितें म्हणटा ते शिस सांगतात ऐका शिसांनी जाप दिली शिसांनी जाप दिली थोडे तूं स्नान दातार जुआंव म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात थोड्यांक चिंतले तो स्नान दाता जुआंव म्हण थोड्यांक स्नान दाता जुआंव तूं ओडतो आतां थोडे आसात स्नान दाता जुआंवची वाट जिवोवची जेजू आयला ताची वळख कंदिल्या आनी तो जिवंत जाला महिमेवंत जाला जैत्यवंत जाला सर्गा सोडून गेला बापाच्या उजव्या सिंहासनाचेर बसून आसा हें सत कळीत जावनी आनी थोडे जुआंवच्या फाटला उदार जावन आसात थोडे स्नान दाता जुआंव म्हणटात हेर थोडे तूं एलिया म्हणटा एलिया प्रवादी जेजू प्रवादी न्ही प्रवाद्यांक सरी करनाकात जेजूक प्रवाद्या मुखांत पयलें उलयलां जेजू विशयांत एब्राहिम पत्रांत पयलो वचपरांत वळी एक आदी मागा जायते पोटी कितें जालें आदी मागा पोत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो पयलें तो प्रवाद्या मुखांत उलयला पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला प्रवाद्या मारिफात ह्या शेवटीच्या काळार प्रवाद्या मारिफात तो उलयला गी आपल्या पुता मारिफात साबार पोटी उलयला दोता मुखांत उलयला सर्वां संगी उलयला पोता मुखांत उलयला साबार पोटी उलयला दोता मुखांत उलयला सर्वां संगी उलयला पोता मुखांत उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक ऐका तुमी देवा बापा सर्गीत तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक ऐका तुमी वा बापा कोणी तुझे कडेन वादविवाद करतात वळख नासतना तुका जेजूची खरी वळख आसा जाल्यार जेजू प्रवादी न्ही जेजू देवाचो पूत आपल्या पुता मुखांत तो उलयला महोन ना तसो पूत म्हणटले ताका तो प्रवादी न्ही आज असलें सता मतीन कंसया रोंबया नोट करा ही मंत्रां सताची मंत्रां कुतांत्र्यांक सायलेंट करूंक तांकां लजे घालूंक ही सताची मंत्रां जेजू शिवाय कोणूच ना आनी जेजू कोणाकच सरी करूंक जायना आनी जेन्ना तुमी सरी करतात ताचें नांव तुमी व्यर्थ काडटात देखून पथकांत पडटात आनी देवाचो आदार सुकयतात कोणी म्हणून दिते जुआंव बाप्तीस म्हणून दित आनी कोणी म्हणून कितें म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी कोणी तुज्या कडेन हांव एरिया म्हणटात एलिया म्हणून दित एरिया म्हणून दित तूं आर्या म्हण आर्या म्हळ्यार कितें तुवें घट्ट धरलाय अबेस म्हणटात वण्णोर बांयचें काम करूं नाय दोरी ओडूं नाय ओडता न्हू अबेस वयर आयला म्हणटा न्हू आर्या धरलां वय मू धरलां गी ना सोडूं काय सोडल्यार तूं अभ्यास जाताय हें समजता तांकां तो एलिया आसूं दी एरिया आसूं तुका कोण तो आर्या घट्ट धरला हांवें वयर आयला म्हाका वयर काडला आनी कोण कितें म्हणटात आनी हेर पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटात प्रवाद्यांक पवित्र पुस्तकाची जाणीव नासतना फटोवन पडल्यात बाबा पूण आमी फटोवन पडोंक नुस इतलो काळ तावन इतले वर्सां देवाच्या उरात उतार आयकोन आमी फटोवन पडोंक नुस
पुर्वसां पैकी कोणा पैकी पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवान जाला पुर्विल्या म्हणटात. प्रवाद्या मुखांतर 7 जल्म आसा म्हणल्या बरी प्रवाद्या पैकी एकलो जिवान जाला. जिवान जावन कोणी संवसाराक येना, जिवान जाल्ले परस सरकार आसात. जिवांत जाल्ली संवसारांत नात, जिवान जाल्ली सरकार आसात. हे साबार जाणांक कळीत ना. साबार जाणांनी जिवान जाल्ल्यांक संवसाराक काडूंक पळयना, येनात हें सेकलत. जेजू मेल्लो, जेजू जिवान जाल, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येत. तो मात्र येतलो जिवन जाल्लो आनी कोणी येवसर. सुख समजाल्यात, लोक सुख समजाला, कितेंय समजून घेवन दिता. पूण जेजू आपल्या शिसांक विचारता, शिसांक, कोणाक न्ही, लोकांक न्ही. जेजू आपल्या शिसांक विचारता कितें म्हणून. जेजून तांचे लागीं विचारले पूण तुमी हांव कोण म्हण तुमी म्हजे शिस, म्हजे फाटलावदार, म्हाका आयकल्ले, वळखल्ले, म्हजे सांगता रावल्ले, जियेल्ले, म्हजे सांगता बसून जेवल्ले. तुमी म्हाका हांव कोण म्हूण म्हणटात. पेद्रून जाप दिली तूं देवाचो क्रिस्त. पेद्रू जेजूक वळखला, तूं कोण. जेजू क्रिस्त, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो. सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो, सोमी आमा पातक्यांचो, धनी. क्रिस्त म्हणल्यार सत कितें. अभिषिक्त म्हणटा आमी. अभिषिक्त थंय किर्तनाच्या बुकांत आवास्वर 2 कितें म्हणटा, वयर कितें म्हणलां. सर्वेस्पर आनी ताचो अभिषिक्त. अभिषिक्त, सर्वेस्पर आनी ताचो अभिषिक्त. अभिषिक्त म्हळ्यार तें सकयल बरयलां थंय, ताजे कितें अर्थ सकयल. अभिषिक्त म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत मसीहा म्हणून आनी ग्रीक भाशेंत क्रिस्तोस म्हणून. थंय वास ओळ निमान सकला. हेब्रेव भाशेंत मसीहा, ग्रीक भाशेन क्रिस्तोस. देखून तुमच्या एका कंतरान यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा, पापों से बचाया वही सच्चा मसीहा, पापों से बचाया वही सच्चा मसीहा. छुटकारा छुटकारा शैतान से छुटकारा, छुटकारा छुटकारा शैतान से छुटकारा. मेरा जीवन किया पावन मिला मुझे छुटकारा, मेरा जीवन किया पावन मिला मुझे छुटकारा. आजच्या हर एका नांवाचेर आज आमी गायन करूंक वता. तयार रावा. आज चड प्रिचींग आसचें ना, चड आज देवाच्या ह्या जेजू कोण म्हणल्या शब्दांचेर आमचें गायन आसतलें. उठली चकड. कित्याक म्हळ्यार हें गरजेचें भावन बेश्टेंच तें कंथार हांवें घडोवंक नात. देखून आज हर एकलो तुमी उडास कर जेजू तूं कोण म्हणटा ना त्या शब्दाचेर इमिडिएटली आमी सगळ्यांनी मेळोन सांगता गायन करूचें. जेजू म्हजो राय म्हणटा ना, जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रोसलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोशान हांव वाकता. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रोसलाय म्हाका, पोसलाय म्हाका. वैगिनी रायसो राय वैगिनी तो तिमोथी पहिल्या पत्रांत 6 आनी वळ 16 कितें म्हणटा. तो रायसो राय धन्याचो धनी म्हणटा तो. ऐका, देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाक प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती, सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो, रायांचो राय तो आनी धन्यांचो धनी, धन्याचो धनी तो म्हणटाना पळयान ते सत वैगिनी. ते सत तूं मानून घेताना हें गीत गायताना ते सत तूं परगट करताय की ना. मागीर देखून सांज रोमान म्हळें
वन सिंगिंग इज ट्वाइस प्रेईंग म्हणाला तो. तू एकपटी गायन करताना म्हळ्यार खरेंच सत जाणां जावन तूं गायन करताना उर्बेन उमेदीन संतोषान आनी मोगा मैपसान भावार्थां बरोवशें पाती विश्वासपणान तूं गायन करताना when you sing once you pray twice म्हळ्यार तूं गायन करताना दोड्यान मागल्या बरी म्हणून. थंय जेजू राय म्हूण तुमी स्विकार केले वय मग. आमच्या आनी म्हणटाना रायाच्या राया आमी वाड्या धनियाच्या धनिया आमी वाकन्या रायाच्या राया आमी वाड्या धनियाच्या धनिया आमी वाकन्या. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा नवी येता ताका जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोराचे नवी येता. आतां पेद्रूक तूं कोण देवाचो क्रिस्त वय मू. काली देवाचो क्रिस्त म्हणटाना क्रिस्त म्हणल्यार त्या जेजू थंय सगळें देवाचें कितें आसा सारकें संपूर्णता आसा. देखून तो इसायाच्या बुकांत वचोन 9 वर्ड 5 आमी वाचता. Isaiah chapter 9 verse 5 ताका दिल्लीं ती नांवां पळया न्ही. कित्याक कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला, एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, पूत आमकां दिला, ताच्या कांदार अधिकार घाला. तो प्रवादिनी तो पूत देवाचो महोन्नत देवाचो पूत कित्याक बापातान तो उपजला आनी ताका हें नांव दवरलां. कितें नांव दवरलां? विस्मीत बुद्धिनार. विस्मीत बुद्धिनार म्हळ्यार अर्थ कितें? जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वोदन. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वोदन. दर्यो गाजोता सर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानानी माज्ञान मानानी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया. ध्यानानी माज्ञान मानानी गौरव देव्या सदा ताका. विस्मीत बुद्धिनार मात न्ही पदवेदार देव. तो पदवेदार देव सासनीक बाप. सासनीक बाबा पळय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगाचो व्हडा मोगा परजेक पळस. बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगाचो व्हडा मोगा परजेक पळसो. सासनीक बाप उडास दवरा तो तुजो म्हजो आमचो बाप सासनीक बाप. शांती सोकुवर. शांती सोकुवर शांती. तुम्ही आता अंताक्षरी खेळनाकात हांगा. तुम्ही हांगा सांगला म्हणून तक्षण अंताक्षरी खेळनाकात. एक एक ताळ्यान म्हणटाना मागीर हांगा कितें जाता सज्जिगे बाजील जाता. म्हाका सुरू करूंक सोडा. तुम्ही काली कंतार उगडासा काडा नाजाल्यार विनोवण्या वेळार पळय सज्जिगे बाजीलच जाता. 10 जाण आसल्यार 10 ताळे काडटात थंय. कितें वाचलें तुवें? शांती सोकुवर. शांती सोकुवर तुमसो सौम्य मोगाचें बंडर तुमसो धनिया. शांती सोकुवर तुमसो सौम्य मोगाचें बंडर तुमसो धनिया. माप मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी. करूं कशेता तुझे खुशी करूं कशेता. मात्र न्ही शांती दिता जेजू म्हणल्यार त्या सिडीन कितली नात. शांतीचो कुवार म्हणून रुजू करूंक शांती दातारा कुरपे सागोरा. जेजू सौम्याक तुमी
उलो मारा शांती दातारा कोरपे सागोरा जेजो सौम्याक तुमी शांती देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्रात्मो शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्रात्मो शांती देता देखून हे कंतार रुजू करू नको देवाची उतारी आमी मदें मदें आयकोवया जुवां सुवांजेला वस्तू 14:27 कितें म्हणटा जॉन 14:27 जॉन 14 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार संसार समाधान दिवंक असलें शकना समाधान दिवंक शकना तुम्ही कंत काडची तुम्ही सोडा कंत काडची सोडा तुम्ही भियेवचेय नाका प्रशांती सुकवार म्हणलें कशें रुजू जालां पळया ह्या जुवां सुवांजेला वस्तू 16:33 जॉन चॅप्टर 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या कोणा थंय समाधान येसु इरुवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसु ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसु ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसु ಇರುವ कितें म्हणटा देवाचे उतार म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या कोणा थंय समाधान मेळटा संवसारान समाधान ना म्हणटा जेजू मुखार ऐका संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय कंत आसतली बेजार आसतली पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत देखंत जेजूच्या नांवान हांवें मागलें जेजू कुल्लो मान जेजूच्या नांवान हांवें जेजू कुल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें शांतीचो कुंवार शांतीचें भंडार ताजे थंय मात शांती देखून तो जल्म मारल्या वेळार तो शांती घेवन संवसाराक आयलो आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत वचूं 2:14 महिमा देवाक जितली महिमा आमी देवाक वळखून दिता तितली अति उन्नती महोन्नतांत असलेल्या सरस्पराक आमी महिमा दिता तेन्ना आनी शांती देवाक मानवल्या ताका मानवल्या मनशांक देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दियात भूमी वयर आसलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार पळय शांतीचो कुंवार म्हूण रुजू करूंक देवाची उतारी आसा तितली तेज्या त्या उतरांचेर सताचेर मांडून हाडली घडिल्लीं कंतारांय आसात ती अशें आमी उडास करचे देवाचे उतार आमी उडास करीचे ताका सरी जाल्ली कंतारां आमी गायतना ते सत देखून सतान आनी आत्म्यान तुमी आराधना करतले म्हळ्यार सर्त वो सतान आनी आत्म्यान सत आमी मानून घेतला देखून ही सता उसारचीं गितां भाव भयणीन सता उसारचीं गितां देखून तो आज आमकां केवळ देवाच्या उतरां मुखांतर न्ही ह्या गितां मुखांतर कितें आतां परत तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा काडटा देव ही सतां हे मिस्तर हे गोटू जेजू कोण म्हणून आमी वचून जुवांच्या वांजेलांत वचूं 8 आनी 12 जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू कोण जावन आसा जेजू पत्त्यान तांचे लागीं उलोवन आतां वडोर पेद्रू सांगलें तूं देव आसो क्रिस्त म्हणून आतां जेजू आपणा विशयान कितें सांगता का हांव संवसाराचो उजवाड आतां पेद्रून सांगलें थोड्यांक मानून घेवंक नाका जाल्यार जेजू आपणा विशयान कितें सांगता म्हणलें आयकुया कितें म्हणालो जेजू हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू म्हणालो तो कोण
उजवाड आयला उजवाड आयला संसार असो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला उजवाड आयला उजवाड आयला संसार असो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 गीत गाव्या आम्ही हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाव्या मात्र न्ही जेजू संवसारा उजवाड जावन आयला जो असो वांजेला वसवर 1 आनी वळू ऐका 7 to 9 पर्यंत ऐका जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 6 to 9 तेव्हा नडुलो एक मनीस असलो ताचे नाव जुआंव हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो साक्ष दिवंक आयलो पळया आपणा मरिफत सोमेस्तानी सतमनचाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक आयलो देखून आज काली जेजूक साक्ष दिवची म्हळ्यार उजवाडाक साक्ष दिवची मोगाक साक्ष दिवची शांतीक साक्ष दिवची काकुळतीक साक्ष दिवची पवित्र आत्म्याक साक्ष दिवची सत्येक जन्माक जेजू ते आसले हर एका शेगुणाक आमी साक्ष दिवंक आसा मागीर तुमकां कळटलें पयल्या वाचपाचो अर्थ कितें म्हणून नवें मंदीर बांदचें म्हळ्यार कितें म्हणल्यार तुमकां समजतलें न्ही पात्रांचें आत्मीक देवाळ कशें बांदीचे जेजू ते आसले ते सर संपूर्ण शेगूण बरे शेगूण गूण ते आमी मुकोल धरूंक आसात तो उजवाड विशयान साक्ष दिवंक म्हूण आयिल्लो उजवाड तो उजवाड न्ही आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण उजवाड विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो हर एक मनशाक उजवाड आतां एका हर एका मनशाक उजवाड आमचो खरो उजवाड संवसारी खरो उजवाड तुका म्हाका आमकां उजवाड आमचो म्हाका आज कोणें उजवाड आयला उजवाड आयला कोणें आमकां उजवाड येता कोण फादुजेरी न्ही भिये नाका देवा भाव आंड्रू न्ही उजवाड म्हणलो देव उजवाड म्हळ्यार जेजू मुखांत उजवाड म्हळ्यार पवित्र आत्म्या मुखांत उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतरा मुखांत तुका म्हाका आमकां उजवाड दिता देखून आमी म्हणटा उजवाड तूं जेजू संवसाराचो बापूय तूं आमचो सरकाळा उजवाड तूं जेजू संवसाराचो बापूय तूं आमचो सरकाळाचो सोमी तूं आमचो सपात्याचो पोदवे दादेवू सरस्नेसो सोमी तूं आमचो सरपात्याचो देवो सरस्नेसो जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाखाणटा आतां जेजूका केवल उजवाड म्हणून म्हाका सांगता की जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 14 वर्ड 6 कितें म्हणटा आपूण कोण पळया जेजून ताका म्हळें हांव सुवाट सत आनी जिवीत सत आनी जिवीत तरी जेजू कितें जावन आसा एक सुवाट तो सौम्या एक सुवाट तो धन्या एक सुवाट तो सौम्या एक सुवाट तो धन्या म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट काली जिविताची मातगी जिविताची वाट जैताची वाट धैर्यची वाट बोळदिमची वाट सर्गीची वाट ससनाची वाट सताची वाट नितीची वाट कुरपेची वाट मोगाची वाट शेवटाची वाट सोडवणीची वाट शेगुणाची वाट गुणकरची वाट उजवाडाची वाट जानव्याची वाट बावर्ताची वाट बरोशाची वाट बक्षण्याची वाट बोलायकेची वाट शांतीची वाट दयाची वाट आदाराची वाट संतोषाची वाट सगळ्या जिविताक संपूर्ण काय दिवची ती वाट कोण जावन आसा एकच वाट हर एक शब्द तुझ्या म्हणजे आमच्या काळजांत रोंबा जाय भाव भयणीनो
खाली वाट दाखय तो वाट दाखयसो वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तू मोजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट म्हळ्यार पवना ताणें दाखयल्या हर एक वाट ताणें दाखयल्या हंस वाट म्हणून स्वताची नित्यची जिविताची बऱ्यापणाची शेगुणाची आनी भावार्थाची भरोशाची पातिनेची सगळी आपुणूच म्हणून कितलें सत पळय तें उतार एकच वाट ताजे बरी वाट दाखयल कोणी आसा गे बक्षांची वाट कोणी दाखयल्या सांगा परत्या परत्या भावाक तुमी जाणात चार्ली ककाक वय मग 31 वर्सांच्या पॅरिस 18 वर्सांच्या प्रायात ताणें टर्निंग पॉयंट USA म्हणून सुरू केल्लें सगळे अमेरिकात युवासांक वचून तो देवाचे उतार दिवन जेजूची वळख दिवन तो चॅलेंज करतालो प्रूव मी रॉंग म्हणून पाटल्यान बरोवन आसतालें आनी सैतानाची पिळगी येवन ताका चॅलेंज करताली सैतानाचे वेस घालून येवन ताका चॅलेंज करताली सगळे आंगात टॅट्यू घालून ताका चॅलेंज करताले थोडे येवन ताजे मुखार ताका दोसूंक ताळणी हाडूंक तांकां तांणी विनगे करून ताका हें करून पळयताले ना आनी ताज्या बायलेन एरिक ककान सगळ्या सभे म्हणत एरिका कक ताणें सगळ्या 2 लाख लोक थंयसर अरिझोनांत तातूंत थंयसर जमा जाल्लो सगळ्या मुखार तेणें कितें म्हणा जाणात गे म्हज्या घोवाक मारिल्ल्या त्या भावाक हांव बक्षिता म्हणाली ती बायल साबार जाणां म्हाका व्हिडिओ धाडल्यात क्रिश्चियनिटी इन एक्शन म्हणून आनी तो 31 वर्सांच्या प्रायर तो कितला 18 वर्सांच्या प्रायर ताणें सुरू केल्लें 31 वर्सां म्हणटा 11+2 13 वर्सांच्या ताच्या सुवार्थेच्या जिणे वरवीं आज ताणें इगर्जी वसा नासलेल्यांक इगर्जी वेच्या बरी केलां पवित्र पुस्तक वाची नासलेल्यांक तांकां वाचच्या बरी केलां मातने देवाक वळखा नासलेल्यांक वळखोवच्या बरी केलां जेजूक सोम्य स्विकार करिनासलेल्यांक ताणें तांकां स्विकार करचे बरी सगळे अमेरिकांत रिवायवल तें पळोवन आतां UKंत रिवायवल सुरू जाला अमेरिकान जाल्ली बदलावान पळोवन आतां UKंत सगळ्या ओपन एअर स्क्वेअर ते लोक हरीन जमो जावन दैराण सगळे युरोपांत आतां रिवायवल सुरू जाला हांव संतोश पावता त्या दाळा तर म्हजी एकच आशा कित्याक म्हणून एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सोमे सदाश्रामची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सोमे सदाश्रामची एकच आनी तीच म्हजी आशा तीच आशा तुमची जायजे म्हणून हांवें मागचें हर एकल्याची जायजे म्हणून आज सकाळी म्हाका एक वॉयस मॅसेज आयला अमेरिकांत ती भयण नतालीन आनी तिची तिची सून हांगा रेतीरकन गेल्यात तुमी जाणात 2 फावटी येवन गेल्यात आदल्या वर्सा आयली ताच्या पयलींच्या वर्सा आयली वय मग तिका काल सोपान पडलां गे हाज्या पयलीं हांवें सांगलें म्हज्या शिकोवणेंत तिका रूप दाखयलां खंय विकी सांगसर हरी लोक भरतलो हांगा जागो आसचो ना भायर उबो रावतलो तिका रूप देवान दाखयलां खंय आनी हे जारी जावं दी म्हणून आमी मागया आमेन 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 कित्याक एकच वाट मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवासाची बापासाची विची म्हजे मारिफात वाचती वळ म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वचोंक जायना देखून ह्यो व्हिडिओ येता ना तो बाबा हांवें सांगलें न्ही तुमकां विनोदच्या एकलो आदल्या वर्सा सरल्लो तो 19 वर्साचो भुरगो सरोन वर्स जावना ताज्या नांवान मागले डॉक्टरांनी आशा सोडिल्ली की ताका उलो मारतना बरी जाल्यात खंय हांवें सांगलें जेजू तुजें काम कितें तरी तूं कोण तूं कोण म्हळें हांवें अरे वय काल राती न्हिदूंक येताना सोमी अशें कित्याक जाता म्हाका सांग सोमी सांग अशें कित्याक जाता सैतानाची कामां म्हजे तावन म्हाका वळखान अशें करूंक सैतानाची कामां उडोल आमी कितें आयकलें परत आयका ससान जिवीत कितें तें कोणाक वळखलें आमकां ससनाचें जिवीत जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें सासनीक जिवीत खाली देवाक जेजू वळखल्यार मात्र ह्या जुवांस वांजेला अवस्वर 3:16 जॉन 3:16 देवान संसार असो
असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानते ताका सत मानल्यार मात्र ताका सत मानतेल्या कोणासूच नाश जायना जावं कोणासूच नाश जायना जावच्याक बघा ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक सासान जिवीत मेळच्याक ताका सत मानल्यार मा सासान जिवीत भाव भयण ह्या रोमाकारां पडल्या पत्रां वचो 10 वळ न्हू रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी ते जेजूस ಒತ್ತು दिला सोमा वाचले मग ते कितें दिला जेजूस सोमी म्हूण बा समजता तुमकां जेजूस कोबाचो रोस काडटना पळय खूब घालता खूब घालतना तो चिरकात आनी कितें जाता ज्यूस येता न्ही जेजूस तुमकां इल्ली घाम सुटा जाय तसो जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या ओंटांनी तूं परगट कोणे सांगल्या जायना भाव भयणीनो तो भाव चालिकक ताज्या वोंटान पब्लीक सगळ्या मुखार कोणाकच भियेन आसतना आनी ताणें ताका कोणी विचारलें हाऊ ही शूड बी रिमेंबर्ड म्हळ्यार ताका कशें वळखा जाय सगळ्या संवसारान म्हणल्याक ताणें सांगिल्ली जाप जाणांगी आय शूड बी रिमेंबर्ड फॉर माय करेज फॉर माय फेथ म्हणालो तो म्हज्या भावार्थाक म्हाका असलें धैर्य सगळ्यांक कळा जाय म्हणालो आय शूड बी रिमेंबर्ड फॉर माय करेज फॉर माय फेथ म्हणालो तो कॉल इन्स्पिरेशन पळया क्रिस्ताचो खरो पटला उदार आनी हांगा आमी कोणाक वयर दवरता कितें वाचले जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या ओंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्या आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो पळय आनी मेल्ल्यांतलो उठयला बापान ताका म्हणून तुज्या काळजान सतमानशी काळजान तुज्या तूं सतमानशी तर तुका सडवण मेळटली तुका आसा सुटका सडवण देखून सोमी कोण जेजू कोण तुजो मुजो सोमी म्हजो सडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक देसा देवन ताजो आधार सोमी म्हजो सडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक देसा देवन ताजो आधार Alleluia, Alleluia, somniaca mi arga devya, Alleluia, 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 somniaca mi arga devya. कितें म्हटलें हांवूच वाट आनी उपरांत जेजू कितें तो कोण जॉन 14:6 हांवूच वाट वाट सत आनी आपुणूच सत म्हणटा जेजू बेतून सांगू ना तूं सत म्हणून जेजून आपूण कितें म्हणालो आपूण सत म्हळें मात्र न्ही तें पिलाता मुखारी कित्याक तो संवसाराक आयिल्लो आमी वाचता जुआंव सांजेला वस्वर 18 आनी 30 आनी 7 जॉन 18:37 तशें जाल्यार तूं एक राय घे विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें सता क्रूजवा दिवचें म्हजें काम कित्याक आयिल्लो देखून आमी म्हणटा सत कितें तें कळय म्हाका वाटणेटीची दाखय म्हाका सत कितें तें कळय म्हाका वाटणेटीची दाखय म्हाका ये म्हजे सवें कर जेवेत नवे ये म्हजे सवें कर जेवेत नवे आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका तुजो आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राख म्हाका जेजू देखून ताणें सांगलें म्हाका स्वताची एकच नवा म्हाका नितीची एक म्हाका स्वताची एकच वाट म्हाका नितीची एक तोच सत
आणि ओडोली भावानं उल्लेख केलो सत्यमेव जयते असतां सताक कोण पावय असतोम सद्गमय तमसोम ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतम गमय शांती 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 जेतना तुका असतां सताक कोण पावयला आणि काळोखातान उजवाडाक पावयला मोरनातान जिविताक पावयला तुका लपता शांती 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 नित्य शांती. आणि कोण दिता? देव देता शांती, जेजू देता शांती, पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका, देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका मेळता शांती शांती शांती. जगीच्या राजात तू बळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता शांती शांती शांती. जगीच्या राजात ती वळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. आपण सुसत वाट आणि कितें म्हणालो आणि जीवित जीवित आमकां बरोवन बरोवन अमतो जेमा पंताने दिला मागीर मग बसयला मात्र जो हांव सुवांजेला वसोदा वळदा ताणें आमकां बसयला मात्र न्ही पळय ऐका सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव तांकां जीवित मेळो म्हणून बरोवन अमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण देखून आमी म्हणटा जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उपारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवे दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवे दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय अर्पणान तुवें लाई जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपण. जुआंच्या पहिल्या पत्रांत वचो 5:21 कितें म्हणटा ऐका 1 John chapter 5:21. भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा. ताजे पयले ते खंय आसा 19 तावन गी 20 देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवा कोळकोन घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जणाव आमी खऱ्या देवा सोवे आसा कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सोवे आमी आसाव. हस्स कोरो देव हस्स सासनीक जिवीत फळ्यांनी सोम्या आसले आमी हांगासर ते जिवीत जोडलां भाव भयणीन देखून तूं आमकां मेळो ना जिवीत मेळो ना गे बेश्टें कितें कांतार मोगान तुज्या म्हाका न्ही आसा न्ही तें मोगान तुज्या कितें तें अंदर लाय जेजू जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजू लाय. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलां तावस्वर 1:14 तो शब्द मनीस जालो मात्र न्ही तो कितें जावन आसलो म्हणून देवाची उतर सांगता. जुवांच्या वांजेला वचून 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलो सतान भरलो ताची महिमा आमी देखली संपूर्ण करपा संपूर्ण सत ताजे थंय मात्र. देखून आमी म्हणटा मोगान तुज्या म्हाका पोटलून धरलाय जेजू कुरपेन तुज्या म्हाका तुवें बरलाय मोगान तुज्या म्हाका पोटलून धरलाय जेजू कुरपेन तुज्या म्हाका तुवें बरलाय जिवे दिलाय लाय उतारनांत सतान तुज्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुज्या म्हाका वाट दाखयल्याय सतान तुज्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुज्या म्हाका सुटका दिल्या गे ना जुआं सुवांजेला वचून 8:32 John chapter 8:32 तुमी सत जाणा जातले आतां सत तुमकां
तुम्ही 7 जाणां तुम्ही 7 जाणां जातले सत तुमकां सुटका दितले 7 तुमकां सुटका दितले वय मू सुटका दिल्या की ना कोणे सुटका दिली आमकां सतान तुम्ही 7 जाणां जातले आतां जेजू वळखल्या वेळा आमी कितें जाणां जाल्या कित्याक वडोल आयकोन हांवें ताणें कितें म्हळ्यार हांव कोण 7 ताका वळखोवचें म्हळ्यार 7 जाणां जावचें 7 जाणां जालें म्हणटा तें 7 तुका कितें दिता आज पळय न्ही आमकां सुटका दिल्या कोणी आसात गी आमकां जेजू शिवाय आनी कोणी आसात गी आसा जाल्यार तुमकां आनी कितें सुटका मेळना देखून तुमी पिड्यांत आसात तुमी कश्टांत आसात तुमी भेंबिरांत कावजेनी घेवन आसात तुमी सबार रितीनी सोलवण्यांत आसात तुमी सबार रितीनी रिणांत आसात तुमी भुरगीं नासतना आसात तुमकां सेरीक मेळनासतना आसा नाजाल्यार तुमच्या कुटुंबांत एकवट नासतना आसात ह्या झगड्यान लढाय जावन आसात नाजाल्यार कितें म्हणटात अवघडां सांपडोन आसात कित्याक सतान तुमकां सुटका दिवना देखून आयकतल्यांक इल्लें दुखता हांवें सत मानून घेतला म्हळ्यार उपरांत जेजूस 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 कुशीन कोणाक दवरूंक ना भाव भयणीनो मुखारी जेजू फाटल्यान जेजू उजव्याकी जेजू दाव्याकी जेजू आनी पळया तुमी वैगिनीक पळया दुस्मान कशें धांवतात पळया तुमची पिढा शिडा कशी तुमचे तातूंत पयस वता पळया काळो कसो न्हू पयस जाता पळया कितलें धैर्य तुमकां मेळटा पळया आज कित्याक समजना हें काल म्हणी काल्पनीक चिंतना न्ही काल्पनीक चिंतना न्ही जेजू सांगून हांव आसा तुमच्या सवय सदां काळ संवसारच्या म्हळांगे ना सांगलांगे ना अखेर पर्यंत देखून म्हज्या सवें जेजू आसा हांव भियेना म्हज्या सवें जेजू आसा आता जेजू आसा म्हळ्यार मनशा रुपार तो न्ही ताच्या आत्म्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार कुरपे रुपार जानव्या रुपार सक्ते रुपार ताचे दया काकुलते रुपार आता ताका वळखल्या वरवीं न्ही हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही अवस्वर 9 माते वसवंजल अवस्वर 9 13 वास आज कित्याक आमी इतल्या धैर्यान सांगूंक शकता म्हजी पातकां ताणें धुवन काडल्यांत आमोले रक्तान ताणें पुसून काडल्यात कित्याक आमी सांगूंक शकता आयका वसा उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया न्ही बलिदान हांव आयलां पातक्यां कापूंक भाग्यवंतांक न्ही म्हाका जाय दया न्ही बलिदान बसले ते देखून आमी दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुज्या म्हाका विंचून दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवे तुज्या म्हाका आमी ताका विंचून काडलेलें गे आमची पातकां मोगसान ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां जोस वांजेला वचो 15:16 जॉन 15:16 ताणें तुका म्हाका आमकां बोगसिलां पळय आमी खंयच्या स्थितींत आसल्या कसल्या पातकांत आसल्या कसल्या काळोखांत आमी आसल्या ताची काकूळ दाखोवन ताणें कितें केलां तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला तुम्ही भायर सर वचून फळ दिजे तुम्ही भायर सराचे आनी फळ दिसे उरचे तसले फळ दिजे पळय तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजू येवंक नासलो आमी फळ दिवंक शकता गे आज ह्या रितीन सेवा करूंक शकता गे ह्या रितीन उतार प्रकट करूंक शकता गे ह्या रितीन एक गायन तरी बरोवंक शकता गे सांगा खंडी शकतो ना म्हणजे 33 वर्सांच्या प्रांत एकच एक कंतार हांवें बरोवंक ना पोदां बरयल्यांत मात गणगण पोदां म्हळ्यांत हांवें म्हज्या मामाच्या आनी आकयच्या 50व्या वार्षिकोत्सवा दिसा सांजे 6 वरां तावन राती 2 वरां म्हणसर अशें गणगण पोदां बायलां पोदां गणगण अरेकल्या नासयलां गे मात्र न्ही त्या दाळा संवसार आसतना 12 कार्टून बियर खाली जाल्या मदीं इच्छ साबुलारी लेकीन आसतना भितर वचून साबुल्या कडेन मुतोवन ती दूख आतां तुमी ते उडासा दवरनाका हांवें सांगचें गालें त्या दाळा एक कंतार सयत बरोवना पूण आतां तुमी कोंकणींत 32 कवळ्यो जाल्यो कन्नडांत 3 कवळेची 30 कंतारां रेडी जाल्यांत तेलुगांत 2 जाल्यांत हिंदींत 1 जाला 1 कवळी सरी सुमार 300 350 कंतारां जेजूक वळखून जेजूक वळखल्या वरवीं जेजूक हांव जिवीत जोडिल्ल्या वरवीं भाव भयण ती जन्माय आपणायल्ल्या वरवीं ती कृपा मेळिल्ल्या वरवीं नाजाल्यार अशें कंतार हांव घडूंक शकना ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ
ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. आज कित्याक आतां भावा लॅन्सीन पळय न्ही तूं कित्याक बरोवंक शकता? तुमी ताका पळयला मू एकलोच येता कोणाच्या हाका गन्नेक वसाना वय मू इशिनी पळयना तिशिनी पळयना सीदा येयलो बसलो सीदा उठलो गेलो वय मू खाली चिद्दून आयकता. आतां तो हांगा येना म्हणल्यार सर्त न्ही हर एक शिकोवन तो आयकोन त्या शिकोवण्याचेर एक कमान बरयता तो ताणेंच म्हाका सांगला. हर एक शिकोवन आयकोन त्या शिकोवण्याचेर तो कमान बरयता. तुम्ही शिकोवन आयकोन कितें बरयलां? बोरांचे सोडा कसले प्रेरण मेळ्ळा खंयच्या शिकोवणे वरी शुक्रार 3 शेनवारा 3 उपजाचे भाव भयणीनो लव फॉर जीसस खरो मोग तुका जेजू तें उपजाल्या मात तूं म्हणूंक शकता मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसेता मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसेता. मात न्ही जेजूच्या जेजून आनी कितें सांगलां तो कोण म्हणून हांव सत वाट जिवीत म्हणालो हांव उज वाड म्हणालो आनी कितें म्हणालो आपण कोण म्हणालो खरी दाखवाल म्हणालो जो सांजेला वसो 15 आनी वळलो 5 ऐका वय हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हळ्यार अर्थ कितें तो दाखवाल आमी फांटे म्हळ्यार अर्थ कितें तो रूख आमी फांटे ताजे एकवटांत आसा जे देखून तूं कोलोसेकारांक बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही वचो 2 वर्स 6 आनी 7 कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सोवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दीत तुमचे पाटे ताचे सोवे एकवटोवन दीत देखून आमी म्हणटा सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत सर्गींचें खाण कितें देवाचें ते सोम्याक तुका एकवट येता कोण देवाचे उतार ते उतार वापरता कोण तालवार जावन पवित्र देखून तो पवित्र आत्मा देवाच्या उतरा मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सोमे एक वाट येता दुसरी वाट ना हे काम पवित्र आत्म्याचें आज हांव एकवटलां तर सोम्या सवें पवित्र आत्म्यान म्हाका देवाच्या उतरां द्वारी एकवट येयला देखून हो एकवट आमी जोडला देवाच्या उतरा वरवीं देखून तो दाखवाल आमी फांटे ताजे सवें तुजें म्हजें आमचें जिवीत रोमोन आसाचें आमी दोगणी आमी एकच देखून सांपावल म्हणटा न्ही गेलात घरां बरोबर हांव 2:20 क्रिस्ता सवें म्हाका कुर्सायला देखून क्रिस्त सवें म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हजे थंय क्रिस्त जियेता खंयच्या रुपार म्हजे थंय जिये पवित्र म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये क्रिस्ता सवें तुका कुर्सायला म्हळ्यार बाबा म्हणून कुर्सार तुवें उमकळचें न्ही क्रिस्ताच्या एकवटांत हांवें आसचें म्हळ्यार ताच्या पवित्रपणांत हांवें एकवटचें ताच्या बऱ्यापणांत हांवें एकवटचें ताच्या उजवाडांत हांवें एकवटचें ताच्या मोगांत हांवें एकवटचें ताच्या काकुलतेंत हांवें एकवटचें ताच्या उजवाडांत हांवें एकवटचें ताच्या जाणव्यांत हांवें एकवटचें ताच्या सक्त्यांत हांवें एकवटचें
ताज्या सोबत कितें आसलें तें सक्कड त्या सतांत हांवें एकवटचें, नितींत हांवें एकवटचें, ताच्या खालतेपणांत सादेपणांत बळापणांत भक्तीपणांत प्रवेश कितें म्हणटा देवासपणांत हांवें एकवटचें, ताच्या भाग्यवंतपणांत हांवें एकवटचें. वो एकवट दोळ्यांक दिसना. देखून आमी वचता न्ही गी कसलें देवाळ बांदचें आमी फातर जायचें म्हणून सांत पेद्रू सांगता न्ही वचवर 2 पेद्रूचें पयलें पत्र वचवर 2:5 1 Peter chapter 2:5 देखून एकत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देखून आमकां हांगा दुसरी कंत ना, दुसरी देवाळां उबारची कंत ना आमकां. देखून हें सत हांवें जाणा जाल्ल्या घडये येताना म्हाका एकच काम, आत्मीक देवाळां उबारची. आनी ह्या आत्मीक देवाळाचो मुल्या पातोर कोण? बांदप्यानी निराकसलो पातोर जाला कोण तो? त्या बांदपाचेर तें बांदा पाडोवंक सोडोवंक तुवें आनी हांवें आमी कितें जायचें? आत्मीक देवाळ बांदचें, जिवे पातोर जायचे न्ही कल्पनाचे पातोर ते आतां बंद जाल्यात. पातोर मेळना म्हूण आमी रावला खंय, पातोरी ना खंय, रेवूय ना खंय. पळया न्ही देखून आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमान तूं कोण म्हणालो पेद्रू? तूं देवाचो क्रिस्त. तूं देवाचो क्रिस्त. आतां तो देवाचो क्रिस्त म्हणटाना हांगा थंयसर रावला पूण मातेवाक वसा, मातेवाचो वंजेल आनी हांव वचो 16 वसा, हांव वचो 16 आनी 16 तावन मुखार ऐका. सिमोन पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळया थंय खाली तूं देवाचो क्रिस्त म्हळें वय मू, पण हांगा प्रवादी म्हणना, सेवाक म्हणना, आंज म्हणना, दूत म्हणना, देवान धाडलेलो आनी कोणी कितें म्हणटात धर्मदुती म्हणना, कितें म्हणटा? तूं क्रिस्त जिव्या खऱ्या आनीसा देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, पेद्रू कितें म्हणालो? बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हे तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. पळया न्ही कशें उगडापें केलें? पेद्रू मुखांत सत कळीत केलें. जेजू म्हणून क्रिस्त म्हणून, जेजू म्हणून देवाचो पूत म्हणून. देखून आमी जेजूक ह्या रितीन वळखाचे बाबा म्हणून लक्षिल्ल्यान वळखाचे. तो देवाचो पूत म्हणून मात्र न्ही देवान धाडलेलो. हे कितें म्हणटात देव उजवाड वय मू, देव उजवाड जावन तो मनशा रुपार देव संवसाराक येयलो. देव म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही. तो जेजू कोण? तोय उजवाड. पूण देव उजवाड आमच्या दोळ्यांक दिसनातलो, पूण जेजू उजवाड मनशा रुपार संवसाराक आयिल्लो. देखून साबार जाणांक हें आसा तो मनशाचें एक रूप आसा म्हणटा आसतना हांवें सांगलां तुमकां सैमान तो कोण? रूप मनशाचें वय मू, रूप मनशाचें. देखून तो जेजून म्हळें म्हाका पळयलां तांणी वय सगळ्यांचिंतलें आतां ताका पळयलां म्हण कुडीन पळयलां. हाजे नाक कितलें व्हडू, हाजे कान केदें व्हडू, हाजे दोळे केदें व्हडू, हाजे तोंड कितलें रुंद वय गी. कोण ताका वळखला उडोला आयकलां आमी तें सासणीक जिवितें खऱ्या देवाक आनी तुवें धाडलेल्या पूत जेजूक गिस्ताक वळखोवचें. वळखोवचें म्हळ्यार खाली पळोवचें न्ही, आत्मीक दोळ्यांनी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गे तुमी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात. सांत पावल म्हणलो आमी आमच्या भावार्थाच्या त्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवचें. म्हणून त्या भावार्था विशयांत उल्लेख केलो भावान. देखून ह्या भावार्था वरवीं आमी जेजूक पळयता, भावार्था वरवीं आमी ताका स्विकार करता आनी ताचें सारकें स्वरूप आमी आमचें करून घेवंक आसा. देखून तूं मुखार कितें म्हणालो थंय हें तुका कळीत केल्लें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे कडप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी दम सभा हांव बांदतलो. पण आतां हांगा ताचें नांवच बदलेलें, ताचें असलें नांव कितें? सिमांव वय मू, सिमांव. पूण जेजून ताका दिलें कितें? पेद्रू. कित्याक दिलें? कित्याक कडप म्हणून ताका दिलें? कित्याक ताका दुसरो खंयचें फातोर म्हणूना, काले रूख म्हणूना, आनी कितें रेंव म्हणूना, आनी कितें उदक म्हणूना? कडप दृढ भावार्थ, तीर भावार्थ, खरो भावार्थ, गूण भावार्थ. कितें म्हणटात? खटपा सारको. देखून कोणी खटपार बांदिल्लें जेजूनी दाखलो दिला न्ही, खटपार बांदिल्लें घर पडताय, रेवेर बांदिल्लें. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खटपार बांदिल्ल्या कितें घराक सरी केला न्ही, रेवेर बांदिल्ल्या घराक. रेवेर बांदिल्लें कितें जालें? पावस वतलो, वावर येयलें आनी सकड
हां कितलो आमी हांगा पळयता दर्या तडीर पुराय माडी वळोवन गेल्यात मातून व्हडले गेले पातोरे वळोवन गेल्यात वय मू तशें आमचो जायत्याचो भावार्थी वळोवन गेला. पेद्रू सारको भावार्थ आनी तो भावार्थ कसो हें न्ही कॉमन भावार्थ न्ही. तूं क्रिस्त म्हणलो भावार्थ, जेजूक वळखाल्लो भावार्थ, जेजूक सत मानलेलो भावार्थ, देवाचो पूत म्हण स्विकार केल्लो भावार्थ. देखून हो भावार्थ खाली जेजू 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 म्हणलो तो भावार्थ न्ही. ह्या सरांत वाटापून आसा. जेजुस्सू वळो आयकल न्ही जेजुस्सू सोमी म्हणून. जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो. मात न्ही जॉनच्या वांजेलांत आमी वाचता अवस्व 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 11 आनी जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 कितें म्हणटा जेजू आपूण कोण म्हणटा हांव बरो गवळी. बरो गवळी. दाविद्रान सोरसपराकच पोरण्या तेस्तामांत कितें म्हणला सोरसप म्हजो गवळी. सोरसपराक तो सोरसपर दावीद वळखाल्लो गवळी आनी कोणी न्ही मनीस जावन आयिल्लो संवसाराक आयिल्लो जेजूस. देखून जेजू कितें म्हणटा हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी. बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. देखून आमी गायता जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गे ताव तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. बरो गवळी खरो गवळी एकच गवळी नीस गवळी. आतां गवळ्याक आमी वळखलां जाल्यार ताज्या फाटल्यान आमी वचायचे. आतां शेळयो गवळ्या फाटल्यान वतात की या बल्प्या फाटल्यान वतात सांगा. बरो गवळी आसा जाल्यार ताच्यो शेळयो बल्प्या फाटल्यान कितें वता ते कितें वचना वय मू. गवळी मुखार्त वता ताज्या फाटल्यान ते वतात वय मू. तर तुजो म्हजो आमचो गवळी कोण जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी. धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. एकलो म्हजो धनी एकलोच म्हजो. मात्र न्ही जेजू आनी कोण मातय वांजेला वस्वर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 कितें म्हणटा ताका एक आंवकार सली गर्भेस्त जातली आनी कितें जातलें एक आंवकार सली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. कितें म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून. इमॅन्युएल म्हळ्यार स्वार्थी तर जेजू कोण देव आमचे. तरी कोण जेजू कोण देव आमचे मनशा रुपार देव आमचे सांगाता. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. तो शब्द कोण आसलो वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द देव जावन आसलो शब्दा रुपात देव. तो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. तो शब्द कोण ताका कितें नांव दिलां इमॅन्युएल म्हणल्यार अर्थ कितें. देखून तो जो वांजेला 10:30 जेजू म्हणटा बाप आनी हांव एकच. हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच. देखून जेजू तुजो म्हजो आमचो देव. देखून आमी म्हणटा जेजू म्हजो नीज देव जेजू म्हजो नीज जीव जेजू म्हजो नीज देव जेजू म्हजो नीज जीव. जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो. जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो. एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो धनी. पळय आनी आज जेजूक वळखोवचें म्हळ्यार अशें भावां भयणीन देवाच्या उतरां मुखार परत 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 तुमी उडास काडीचे. उडोवन आमी गायलें तें कंतार त्या कंतारांत स्टार्टींग सुरवेरेंत आमी गायलें तें कंतार तुमी उडास करा. म्हज्या जेजू म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या जिवा. आयकले तुमी
येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुझ्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुझ्या वेंगेंत रावून आसरो मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जिवा मोजा गवळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा वेळा मोजा काळा मोजा तळा मोजा बोळा कुर्सून तूं अशेंत म्हजें बोळ तूं म्हजो वेळ तूं उडलो बाबा वयनी तुका न्हू अशें जेजू कोण तुका तुमी हांव कोण म्हण म्हणटात म्हणल्यार सवालाक आजुनी दोंक वेच्या पयलें तुमी जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हळ्यार पावना तूं म्हजो राय तूं म्हजो धनी तूं म्हजो शिक्षक तूं म्हजो रक्षक तूं म्हजो गवळी तूं म्हजी सावळी तूं म्हजो देव तूं म्हजो जीव तूं म्हजो श्वास तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो शेवट तूं म्हजो आरंभ तूं म्हजो पसनार तूं म्हजो रचनार तूं म्हजो जीवदातार सांबाळणार बुजोनदार काकुलदार नितीदार पदवेदार तूं सकड म्हजो आदार आनी तूं आसा भाव भयणी न्हू हो भावार्थ तुजो आनी म्हजो आमचो देखून तो अशें वळखल्या मात वळखल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानाक आतां पाटयेर मुखार आयका जेजू कितें म्हणून खुशी व्हरता हे संगते विशयान तांणी कोणाकच सांगिना कित्याक सांगून नजो ते आमचा ते वळखोंक नात त्या संगते विशयान तुमी सांगनाकात कित्याक सांगनाकात वळखल्या शिवाय सांगनाकात हांव कित्याक बोब मारता देखून लक्षिल्यान गुंडायेन संपूर्ण ताणें वळखला देखून हांव बोब मारता कोणाची भिरांत ना म्हाका उक्त्यान सांगता नाजाल्यार काम हांव करिना देखून जेजू तूं मुखार दवर न्हू तो कितें कितें म्हणून खाली उतराद्वारे न्ही शिकोण्याद्वारे न्ही ह्या कंतरांद्वारे देखून ते उगडापी जालें कित्याक आतां कन्नड कंतरां न्हय कित्याक घडल्यान म्हळ्यार ही स्वता आमच्या कन्नड भावांकी आमच्या कर्नाटकांत ती कंतरां मुखांतरी कळोवन दीत म्हणून आनी आदल्या हप्त्यांत एक हांगा एक साला आयल्या एक शिकोवन तरी म्हयन्यांत कन्नडांत दिया फादर म्हणून हांव दिना मागीर बरयलां तें ब्रॅकेटीन ब्रदर एंड्रूक सांगा म्हणून तुमी खुशी व्हरता जाल्यार खंडीत हांव कित्याक सांगचें की म्हळ्यार ही स्वता हे सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर सगळ्यांक कळीत जाल्या शिवाय जेजूची वळख जाल्या शिवाय जेजू मोग करूंक जायना बाबा जेजूची वळख जाल्या मात्र नाजाल्यार तें कंतारां घडूंक साद की म्हणजे जेजू बरी मेळना कोणी केदिस्या आसरो म्हजो हर काळारी दिसपा असं बरोवन जाता की हांव ह्या संवसाराच्या खंयच्याच मोगा कोणाच्याच मोगा कित्याक आशिना कित्याक जीवचो मोग हांवें अनुभव केला देखून कश्टांत आकांतांत दुखींत बेजारांत निरासपणांत एकसरपणांत सोलवणेंत ताजो मोग हांवें अनुभव केला देखून ते कांतारांक असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पत्की म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय ही म्हजो जेजू म्हाका जाय ही म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू देखून तुमकां गायना मारिपात न्ही जाल्यार तुमच्या उतरां मारिपात तुमी तें कितें म्हणटात साक्ष दिजे साक्ष जायजे ह्या सताक ह्या तुमच्या सोम्याक सोडवून धराक देखून हाच्या पयल्या वचपांत ना तो वचून काड मुखार कितें कोणाक तूं सांगून नजो कित्याक सांगून नजो ऐका उपरांत तो म्हणालो मनशा पुतान जायते सोसूंक ताणें संपून काय पावोंक आसा ताणें रुजू करूंक आसा
ताज्या पयलीं तूं वळखालय तूं क्रिस्त म्हणून वळखालय तें रुजू करूंक तांणी कितें जावंक आसा मनशा पुतांक साहित्य सोसूंक जाय मतबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय जिवंत उठल्या उपरांत हें तुमी परगट करा ताज्या पयलीं केल्यार कोणी सत्मा दिना आतां जिवंत जाला की ना देखून तुका आनी म्हाका आमकां पळय ताका वळखुंचें तें भाग तो जिवंत जावंक नातलो जाल्यार कोणी वळखा ना हाल्ली ताणें ताज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताज्या रक्ताच्या वारणे वरवीं ताज्या जिवंतपणा वरवीं आतां ताणें तोच क्रिस्त म्हणून धाडलेलो म्हणून देवाचो पूत म्हणून मेसाया म्हणून क्रिस्तोस म्हणून अभिषिक्त जाल्लो म्हणून ताणें कितें केलां रुजू केलां आतां तुवें ताका परगट करूंक जाय त्या दाळा पेद्रू सांगलें राव चूप राव त्या दाळा ताणें चूप रावंक सांगलें हें पुराय म्हाका कितें करूंक आसा तें कर्ण जाल्ल्या उपरांत हांव जैतेवंत जाल्ल्या उपरांत जिवंत जाल्ल्या उपरांत महिमेवंत जाल्ल्या उपरांत हें सत तूं परगट कर म्हणून आतां परगट करूंक आसा की ना आनी परगट करचें म्हळ्यार कितें जेजून म्हणलें तें उतात हे पुटी तुमच्या गमना काडटा ताज्या उपरांत पयल्या वाचपाक आमी या जुवांच्या वांजेलांत वचून 2 वळ 19 तावन 21 पर्यंत जेजू म्हणालो कितें म्हणालो फारिजेवांक ऐका जुदेवांक जॉन चॅप्टर 2 वर्स 19 to 21 कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जुवांचो वांजेल 2 आनी 19 19 to 21 जेजून तांकां जाप दिली हे देवाळ तुमी मोडा आनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतलो 3 दिसांनी परत्यान उबारतलो जुदेवांनी म्हणलें कितें हे देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं हें देवाळ बांदूंक जेरुसलेमांतलें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां 46 years 40 वर्सां लागले आनी तूं ते 3 दिसांनी उबारतलो 3 दिसांनी उबारतलो की पूण जेजू उलयलो आतां हेका जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवाळा विशीं आतां पयलें वाचप तुमी वाचतना जावं पुरो हागाय प्रवाद्या मुखांत त्या देवाळा तें देवाळा विशयांत उलयल्लें पूण आतां तुवें आनी हांवें आमी बांदीच जालीं हें देवाळ तुमचें हें देवाळ तुमी नवें करा ह्या देवाळाचो वैभव सडया खंयचें तें असली देवाळ म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तें देवाळ कितें हांगा जेजू म्हणालो 21 जेजू उलयलो पूण जेजू उलयलो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशयांत देखून जेजू उलयलो त्या देवाळा विशयांत आज हेंच उतार आमी आयकतना हें खंयचें संवसारी देवाळ बांदूंक बेचार नाका ताची गरज ना तुका आनी म्हाका हांवें आनी तुवें आमी सोबयचे ह्या वैभव सडयचे ह्या नव्यान कितें बांदप आमी बांदचे खंयचें देवाळ आतां आयकुया हागायच्या बुकांत अवस्वर 1 गी वळ 15 तावन अवस्वर 2 वळ 9 पर्यंत सुशेगाची येतेल्या राष्ट्रांचेर हांव रागान पेटला कित्याक हांव थोडोस रागार जाल्लो न्ही आगाय अवस्वर 1 वळ 15 तावन अवस्वर 2 वळ 1 तावन 9 पर्यंत 6व्या म्हयन्याच्या 26व्या दिसा तांणी हें काम हाती घेतलें थंय दुसऱ्या अवस्वरांत वयर कितें म्हणलां नव्या मंदिराचे वैभव नव्या मंदिराचो वैभव आज तुमकांच विचार तुमचें मंदिर नव्यान बांदलां गी म्हणून आज हांगा आसलें तुवें आनी हांवें आमकांच विचारचें हें मंदिर असली मंदिर हांवें नव्यान बांदलां गी कुडमुजी देवाचें मंदिर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्या सोदिला कुडमोजी देवाचें मंदिर मन म्हजें शांतीचें बंडर काळजान म्हज्या करता बेडार आत्म्या सोदिला हें मंदिर हांवें नव्यान बांदलां गी मन म्हज्या शांतीन भरलां गी काळीज म्हज्या मोगान भरलां गी कुडीन म्हज्या पवित्र आत्म्याक नेवन बिडार केला गी आज पवित्र आत्म्या सक्तेन कुरपेन धेन्यान हांव भरलां गी हें मंदिर भाव भयणी हें मंदिर तुवें आनी हांवें सोबयचें जेजून सोबयल्ल्या बरी बापाच्या चडशे गुणांनी उजवाडान तें परजळटालें तें मंदिर कित्याक तो जावन आसलो उजवाड तो उजवाड तुजे भितर आसल्यार तुवें परजळटाय उजवाडाची कामां करन त्या उजवाडाक साक्ष दिवन आज दुसऱ्यांची चिंता तुका आनी म्हाका आमकां नाका संवसारी मनीस जेजू वळखना देखून त्या पात्रांचें देवाळ बांदतात आनी कोरोडांनी करचे तें देवाळ बांदची गरज ना कित्याक जेजून कितें म्हळ्यार मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 13 वळी 1 आनी 2 ही व्हड व्हड बांदपां तुमी पळयतात मू हांगासर पात्राचेर फातरूच उरासो ना म्हणत ताणें ऐका जेजू देवाळांतलो भायर वेताना ताच्याशी समोदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातर कसली बांदपाय जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो जेजून म्हणलें उतार
ही सर वड बांधपा तू वड बांधपा तुम्ही पळयतात न्हू हांगा फातराचेर फातर उरचो ना देखून हांवें सांगलें न्ही युकेंत सगळो लोक थंय खंय काल म्हणटा थंय सेंट्रार सकट रस्ते सांगाता मेळच्या त्या ओपन एरार थंय सांगाता मेळ्ळा हजारांनी लाखांनी आज युरोपांत पुरा इगर्ज्यो काथेद्रलां बासिलिका पुरा खाली पडल्यांत पूण जेजूक वळखाल्लीं तसल्या जाग्यार सांगाता मेळनात उक्त्या मैदानार सांगाता मेळटात उक्त्या मैदानार उक्त्या रस्त्यांनी ते सांगाता मेळून ताका परगट करना आसात तेन्ना पळया न्ही तसलें देवाळां नाकात आमकां देखून नव्यान बांदीची येन देवाळ किंचे ते देवाळ करून घरा पहिल्या पत्रां 3:16 तुजी म्हजी आमची कूड जावन आसा ते पवित्र आत्म्याचें टेंपल न्ही गे म्हणटा देवाचें ऐका तुमी देवाचें मंदीर आमी देवाचें मंदीर आनी देवा सोत मो तुमचें तें बिडारकन आसा ह्या मंदीर खाली जालां जाल्यार कितें कळ्ळें फायदो आमी देवाचें मंदीर पूण ह्या मंदिरांत देवाचें मंदीर जाल्ल्या ह्या मंदिरांत पवित्र देवाचो आत्मो ना देवाचो मोग ना देवाचो उजवाड ना देवाचें काकळूत ना देवाचें सकत ना देवाची जानवाय ना देवाचें कितें कलतेपण बळेपण सादेपण देवाचें सर पवित्रपण बग्यांतपण ना तरी मंदीर गी देखून हांगा वच वेळ सुडान संपूर्ण तरान स्पश्ट तरान सोंप्या रितीन समजोवच्या रितीन सांगलां जर तर तुमच्या ह्या मंदिरांत देव बिडार करना तो रेडी आसा येवन बिडार करूं कोण भूतू आनी कोण आसा धाकले आसात भायर सर ह्या मनशा तो न्ही अशुद्ध आत्म्या कितले पटी फरमावंक ना जेजून कितले पटी शिसांनी फरमावंक ना मात्र न्ही एकल्याच्या जाग्यार ताका भायर धांवडायल्या रे परतून तुवें देवाक तूं ह्या मंदिरांत बिडार करून स्थान दिवन आनी तो एकलो वेतलो आनी 7 जाणांक लुकास एवांजेला वाचून 11:20 आनी 6 ऐका सगळे नितळ दवरलां बरें करून धुवन दवरलां बरें करून सोबोवन दवरलां तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडनेता ते सो भितर सन ते आपले ठाणे करतात आनी अशी त्या मनशाची निमाणी गत पयलींचे प्रासपाश जाता पळया न्ही देखून बाबा ह्या मंदिरांत देव बिडार करून कुशी व्हरता तुजी म्हजी आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें टेंपल कोरिंथीकांना पहिलें पत्र 6 आनी 16 कोरिंथीकांना बरयलें पहिलें पत्र 6 आनी 16 तुमच्यो 19 आनी 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20 वास तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हण तुमी नेनात गे तो सोत मो तुमचे ते वस्ती करता न्ही देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला तुमी तुमची सास्त न्ही वरते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया देखून कशें जेजून पळया संवसारांत आसा मनीस हांव संवसारांत जियेत आसतना ताज्या ह्या कुडींत संपूर्ण तरान तें दैवीक देवाळ टेंपल बांदलें त्याच रितीन ह्या तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत जेजून बांदल्या बरी आमी तें टेंपल सोबोवंक ताजो वैभव सोडोवंक देव आज तुका आनी म्हाका आमकां वाड दाखयता देखून तुजे उतार स्विकार करया आनी समेचें सारकें आनी स्वरूप आमचे कन्न घेवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Socorro, खुशी तुझी पाळो मुक्तु सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तो सोकर आईला बाबा पटलाव तो सोकर आईला बाबा स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापा मानतात असल्यान जावन तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेचे सभेच्या आदावा सर्वीस पौर मानून सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू तें तुका आमी पळयता मात न्ही तुजी सगळी संपूर्णता ताजें तें आसली ती तुज्या उतरां मुखान तुवें आमकां दाखोवन दिलें देखून ताजे बरी आमी बरें जिवीत जियोंक आनी ताजी वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळज उभारुया
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासोंक फावो वो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्या असो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें खा फाटयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी करारचें रगत पथकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावरतास गोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपणी उडास करता जिवीत सोंड इसडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पयस बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामोळ केल्या बावरतान सोय आमचो बावट घट कर कर त्या एकवटात आमी जे शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तुमकां क्लूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अंको आमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सोसनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तै पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमक्षेता तशें तूं आमची पातखां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मजातांतले नातार मोरणांतले सर तेज्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार केस्ते पिडेस्टेडंतले सर तेज्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्तकाय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणेकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी भरोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावडता
भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमांती कार्य आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुमचे त्या रजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समय आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक येता ती आमच्या झटत्यानी कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वकात जा. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया ती म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Gesù mozo somi देखून सजा करता. Gesù mozo झाले म्हणून सगळा संसा. Gesù mozo somi देखून सजा करता. Gesù mozo झाले म्हणून सगळा संसा. Gesù mozo somi. Gesù mozo झाले. Jesus mozo देव म्हणून सगळ्यांचा सामा. Gesù mozo somi. Gesù mozo झाले. Jesus mozo देव म्हणून सगळ्यांचा सामा. Gesù म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो. म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो. करच्या हांवें मोग म्हज्या पेड्याचो. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो. म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो. करच्या हांवें मोग म्हज्या पेड्याचो. जेजू म्हजो गोळी देखून पटलाव करता. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता. जेजू म्हजो गवळी देखून पटलाव करता. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता. जेजू म्हजो गवळी. जेजू म्हजी सावळी. जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता. जेजू म्हजो गवळी. जेजू म्हजी सावळी. जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो. म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो. करच्या हांवें मोग म्हज्या पेड्याचो. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो. म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो. करच्या हांवें मोग म्हज्या पेड्याचो. प्रार्थुया. बापा आज वर्तो संतोस आमकां तुज्या उतरां मारिपात आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मारिपात तुवें आमकां सत कळीत केलाय. तुज्या पोता जेजू तें मात्र आमकां जिवीत आसा. ह्या संवसारांत तशेंच असण्याचें जिवीत म्हणल्यार तें सत आमी मानून घेतलां. देखून सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर सेवा दितल्या सर्वांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.